in my series to continue with the fish in the typical Goan authentic diet. Today I am going to discuss present what we locally know as Pedave fish. हांका पेडवे म्हणटा तें नुस्तें हें ह्या दिसांनी व्हडल्या प्रमाणाचेर गोंयांत बाजारांत फ्रेश मेळटा आनी ते रापडीन धरतात तेन्ना लाखांनी हे पेडवे पडटात. आतां कोणाकूय पयसुल्ल्यान दिसतलें एनीबडी कूड मिस्टेक दीज एज सार्दिन्स. येस, दे आर इन द सेम फॅमिली ऑर क्लुपिडे. क्लुपिडे ह्या नुस्त्याच्या ग्रुपा भितर हिल्सा, सार्दीन, हेरींग, पेडवे हे सगळे भितर एकाच ग्रुपातले ते नुस्तीं आसात. सार्दीन आनी पेडवे हातूंत व्हडलो फरक तसो दिसना, ताचें कारण ते जवळ जवळ एकाच तरेचें नुस्तें, पूण तांच्यो जाती वेगळ्यो आसात. सो आतां हे जे पेडवे आमी काल हांवें घेतले पणजे मार्केटांत सीसीबीन, ते सवाय आशिल्ले खूब. म्हणजे 100 रुपयांक एक सादारण 100 पेडवे मेळ्ळे म्हाका काल, म्हणजे 1 रुपया एक पेडवो हो. आनी दीस स्पिशीज कॉल्ड सार्दिनेला फिमरिएटा, दॅट इज द इंग्लीश सायंटिफीक नेम ऑफ द स्पिशीज. सो वी आर गोईंग टू डिस्कस सार्दिनेला फिमरिएटा ऑर पेडवे, सम एस्पेक्ट्स ऑफ दीस पेडवे इन सबसिक्वेंट व्हिडिओज.